नमस्कार गोमंतक टीव्ही शे तुमका सगळ्यांक माय मगाचो येवकार. हांव दिप्तिका कुडकर. गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हळ्यारच आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. वेगवेगळ्या विशयांचेर सांकवाळची ग्रामसभा बरीच तापली. फाटल्या कांय म्हयन्या सावन कोयर एकठांय करपाचेर चालू आसा भ्रश्टाचार, ग्रामसभेत थळाव्यांचें म्हणणें. दाबोळे विमानतळा फाटल्यान कोयराच्या डंपयार्डाक अचकीत उजो लागलो. तीग जाण गंभीर जखमी. पिडितांचेर चिखले हॉस्पिटलांत उपचार सुरू. अस्तंत बंगालाचे बायलेचेर बागा जालो सामूहीक बलात्कार. स अनवळखी मनशान गुन्यांव नोंद, पुलीस तपास चालू. मानकुरादाची मागणी कमी जाल्ल्यान दर जाले कमी. 6,000 डझन पावलो 3,000. वागातोर दर्यादेगेर आशिल्ल्या संवसारीक नामनेच्या शंकराच्या शिल्पाचे अस्तित्व जावपाक लागला नष्ट. इटलीच्या शिल्पकारान गोंयांत दिल्ल्या आपल्या कलेच्या योगदानाचो सरकाराक पडला विसर. आनी म्हादयविशी जागृतायेक आता कलाकारांनी केली सुरवात. म्हादय फक्त उत्तर गोंयांक न्हय जाल्यार पुराय गोंयांक आसा म्हत्वाची, सर्वसामान्यांनी उक्तायले मत. आता खबरो विस्तारान. फाटल्या कांय म्हयन्या सावन गांवांतलो कोयर एकठांय करपांत भ्रश्टाचार चालू आसा. ह्या चर्चे वेल्यान सांकवाळची ग्रामसभा आयतारा बरीच तापली. तशेंच पंचायतीच्या मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटीक लागिल्ल्या उज्याच्या घडणुकेचो योग्य तरेन तपास जावचो, देखून हे विशीं पुलिशेंत कागाळ नोंद करपाचो निर्णय ह्या ग्रामसभेत जालो. जुवारी ॲग्रो कॅमिकल तांच्यो प्रलंबीत थकबाकी परत करिनात तो मेरेन कंपनी कडेन कसलेंच रिटर्न कम्युनिकेशन करचें न्हय असो म्हत्वाचो निर्णय लेगीत ह्या ग्रामसभेत जालो. आमी पंचायतीन कॉन्ट्रॅक्टर अपॉइंट करूं ना, पूण आमी ऑब्जेक्ट करून बसून एक लॅटर आमी ऑलरेडी दिलां आमच्या पंच मेंबरान, त्या पंचाक तेणी सुपरवायजर केला. आतां आमी ऑब्जेक्शन केलां की बाबा ह्या सुपरवायजरा अंडर एक फायर जाला एम आर एफ शेडाक, टीन शेडाक, आनी तेजे उपरांत हें फ्रॉड कलेक्शन जाता गार्बेजीचें. सो हाका आतां जिम्मेदार कोण? पंचायत वो तो सुपरवायजर. सो आमी पंचायतीक विचारलें, सॅक्रेटरी म्हणटा आपल्यान रिसीट बूक इश्यू करून आनी आमकां ते पयशे येयना जाल्यार पब्लिकान रिसीट हाडला ते पयशे खंय गेले? आमी ई टेंडरींग कर म्हणटा पूण हें करना. कित्याक करना? कित्याक तांकां ई टेंडरींग केले उपरांत तें बंद जातलें. आनी एज अ पंच मेंबर म्हूण हांव म्हाजे पंचायतीचें नांव पिड्यार जाता, आमच्या पॅनलाचें नांव पिड्यार जाता, आमच्या ओपोजिशन जे पंच मेंबर आमी आसात तांचें नांव पिड्यार जाता, तशेंच आमचें गांवचें नांव पिड्यार जाता, आमच्या गोवर्मेंटाचें नांव पिड्यार जाता. कित्याक गार्बेजीचे पयसो हो पब्लीक पयसो तो आमच्या पंचायतीन येयल्यार आमकां ते डॅवलपमेंट करूंक पडटा, पूण पंचायत ऑथोरायजूच करना. पंचायत म्हणटा गरज ना, कित्याक पंचायत ऑलरेडी आमकां लोकां कडेन एस्टॅब्लिशमेंट जेंचे कडेन आसा तेंचे 5,000 घेता आनी सकल तरी कलेक्शन घेयना आमी, फ्री आसा. आतां ही बिल्डींग आसा, आमी तुमी आतां मिटींग केला ते दोनूय बिल्डींग, ती बिल्डिंगान गरज आसा एवरीडे काडपाचें. तो सुपरवायजर दोनूच दीस काडटा विकान. ते आतां हांव कितें म्हणटा, आमी रेजोल्युशन आयज घेतला की ते डेली काडपाचे. दाबोळे विमानतळा फाटल्यान आशिल्ल्या गार्बेज प्लांटाक आयज सकाळीं अचकीत उजो लागलो. 10:30 उजो पालोवपी दळाक म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत तांच्यांनी घटनाथळार धांव मारून उजो आडोवपांत हाडपाचो यत्न केलो. उजो वाडटा तो पळोवन उजो पालोवपी दळाक आनी एक फायर ब्रिगेड आपोवची पडली. तरी उजो नियंत्रणांत येनाशिल्ल्यान नेव्हीच्यो 3 गाडयो हाडल्यो. 5 गाडयांनी हो उजो पालोवपाचो यत्न केलो. मशिनांत स्पार्क जाल्ल्या कारणान ब्लास्ट जालो आनी हो उजो लागलो अशें सुत्रां कडल्यान कळटा. तशेंच ह्या उज्यांत 3 जाण जखमी जाल्यात. उपचारा खातीर तांकां चिखले हॉस्पिटलांत दाखल केलां. तेन्ना आमी मागीर आमची गाडी घेवन येयले आनी एके गाडयेन आमी कंट्रोल केलो आनी मागीर आमी दुसरी गाडी आपयली. तेच्या नंतर मागीर नेव्हीचे येयले आमी कंट्रोल केल्या उपरांत.
आणि आम्ही येले त्यांना हंगसर उदक पेटतालो आणि हंगसर कोण नाचले त्यांचे मनीस कोण नाचले उदक तो गार्बेजीक लागलो ते काय खबर ना ते आम्ही येले त्यांना हांगा कोण नाचले उदक पेटतालो त्यांचे मनीस कोण नाचले गार्बेजीचे मनीस कोण नाचले ते आमचे दोन आणि त्यांचे तीन दोन पाच गाडयो लागल्या ते आता जेसीबी हाडून त्यांच्यानी हे करचे पडटले ते काढचे पडटले त्याच्या उपरांत उदक मारचे पडटले त्यांना ते क्लिअर जातले जाल्यार तो दोवर येत रावतील म्हणून आमकां काय आम्ही येले त्यांना हांगा कोण ना आमकां खबर ना पण कोण तरी म्हणटा की डिस्टर्ड इंजर्ड आसा ते हांव काय सांगूंक शकना कित्याक त्यांचे मनीस कोण ना गार्बेजीचे मनीस हांगा तर काम करचे कोण ना म्हणू शकतोय कळंगूटच्या शांतादुर्गे देवळा लागीं आशिल्ल्या एका फ्लॅट कम कपड्याच्या गुदावांक उजो लागपाची घडणूक आयतारा सांजेर घडली भितर आशिल्ले वॉशिंग मशीन फ्रीज आनी कपडे ह्या उज्यांत लासून गोबर जाल्यात उजो लागिल्ल्याचे कळण्या फुडें उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव मारली आनी उजो पालोवपी दळान वेळार उजो पालयल्ल्यान उरिल्ल्यो सुरिल्ल्यो वस्ती वाटावपाक दळाक यश आयले हो उजो शॉर्ट सर्किटाक लागून जाल्ल्यान कळटा मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या उज्यांत सुमार 7 लाखांचे लुकसाण जालां आमकां दोन पांच जाल्यार कॉल येयलो की एस बी आय बँकी फाटल्या एका रुमानसून धुंवर येता आमी रोखडेच येयले 10 मिनटां भितर आमी पावले जाल्यार पयला धुंवर येता चॅक केले आमी जाल्यार भितरसून धुंवर येता रुमांतल्यान धुंवर येता गेले आमी फायर फायटींग चालू केली वच सोडले वयल्यान आमी फायर फायटींग चालू केले गेले आमी चालयले हे केले विकपाचे जे सामान आसले गो कपडे आसले आनी किचनानसून उजो जाला ओके पावपाक वरभर गेले वरभर अंदाज बट हे सांगना अंदाज वरभर गेले आमकां तेतून म्हापशाची गाडी आसली आमकां रिफिलींग करता म्हापशाची गाडी आसली आमकां बॅकअप हे दिवपाक दुखपाक लागले ते येवन गेले आनी फक्त आमी उजो पालो फ्लॅना फावंडेशन हा बोगना तो म्हणटा शॉर्ट सर्किट जाला पण आम्ही काय सांगू शकना पण आणि आमचं इन्चार्ज सर परिकर तो सुद्धा ऑन द स्पॉट असलो उजो पालोवपाक असलो सर्वीस शॉर्ट झाला आणि लेडीचे आम्ही ना आले आम्ही शॉपार आले ते उजार कोहे लागले कोहन आमचे लॉस तरी खूप झालेले असं आमचे कपडे भितर आले आणि पळय आता किती जाता आता त्यांच्यानी फायर ब्रिगेड येले आमकां टायमार पावले आणि उजार त्यांच्यानी बरे भाशेन हे करूंक शकता बागा वाठारांत अस्तंत बंगालांतल्या 38 वर्सां पिरायेचे बायलेचेर सामुहीक बलात्कार केल्ल्याची दुर्दैवी घडणूक मुखार आयल्या 18 ते 20 फेब्रुवारी मजगती बागा वाठारांत 7 वळखी मनशांनी तिचेर सामुहीक बलात्कार केलो तशेंच त्या मनशांनी तिचे भांगर बॅग आनी हेर वस्तू चोरल्यो ह्या प्रकरणांत कलंगूट पुलिसांनी 7 वळखी मनशां आड गुन्यांव दाखल केला मजगती पिडीत बायलेचेर बांबोळे मानसोपचार संस्थेच्या हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पिडीत बायल आपल्या एका इश्टासयत 2 सप्तकां पयलीं गोंयांत आयिल्ल्याचें कळटा ताका लागून पुलीस ताचो सोद घेता तशेंच वाठारांतले सीसीटीव्ही आनी हेर पुरावे एकठांय करीत आशिल्ल्याची म्हायती मुखार आयल्या मानकुराद आंब्याचें नांव घेना फुडें तोंडाक उदक सुट्टा पूण ताचे दर सर्वसामान्याक परवडपा सारके ना फाटल्या 15 दिसां पयलीं पुराय राज्यांत मानकुराद आंब्याचो दर 6,000 रुपया डझन आशिल्लो म्हळ्यार 500 रुपया एक आंबो पडटालो आतां हो दर 3,000 मायज एके डझन आसा हापूस आंब्यांचो दर मानकुरादा परस सवाय आसा पूण लोक मानकुराद आंबो चाखपाक रावल्यात सद्याक दर म्हारग आशिल्ल्यान मानकुराद मोगी गोंयकार हे दर केन्ना कमी जातले हाची वाट पळयतात आय से दॅट द होल ऑफ इंडिया अवेट्स मँगो सीझन ईगली द किंग ऑफ फ्रूट्स द मोस्ट लशियस ऑफ फ्रूट्स इट शुड बी विद इन द रीच ऑफ एव्हरी वन एव्हरी इंडियन सो इनक्रीसिंग प्राईस मीन्स इट गेट्स आउट ऑफ रीच कीप द प्राईस डाऊन keep the people happy let everyone have a mango here oh I buy mangoes as soon as they come till the last day of the season ay mankura ma hum khata ek don teen din ami disak jayet maka sidhana ga atanu atanu ata sarke na te kide asta
ते सारखे पिकले आसा ते मागीर तुका सारखे म्हणटा ते तेन्ना खावपाचे आमी. गोंयांत मनरिजवणेच्या पर्यटना वांगडाच आध्यात्मीक पर्यटनाक चालना दिवपा खातीर आतां सरकारान पावलां उबारपाक सुरवात केल्यात. तरी गोंयांत आध्यात्मीक पर्यटनाच्यो खाणाखुणां खूब आदीं सावन दिसतात, पूण ह्या चिन्नांची जतनाय घेवंक नाशिल्ल्यान ती काळा प्रमाण नश्ट जावपाक लागल्यात. हाची सादी देख म्हळ्यार कांय वर्सां पयलीं एका विदेशी पर्यटकान वागातोर दर्यादेगेर फातरांत कोरातिल्लें शंकराचें तोंड. दर्याच्या ल्हारांक लागून हो फातर सतत झिजत वचत आसा आनी जीवभक्तांच्या श्रद्धेचें थळ आशिल्लें हें मुखामण आतां ल्हवू ल्हवू ना नपयत जावपाक लागलां. पळयात स्नेहा असवटेकराचो हो खाशेलो रिपोर्ट. देशी आणि परकी पर्यटक तसेच बॉलिवूड फिल्माच्या शूटिंगे खातीर सांसारीक फामाद जाल्ली गोयातली एक दर्यादेग म्हटल्यार हो वागातोर बीच. ह्याच दर्यादेगेर आशिल्ल्या फातरात सुमार 30 वर्सां पयलीं एका परकी पर्यटकान हे शंकराचे तोंड कोरातिल्ले, पूण दर्याच्या ल्हारांक लागून आतां ह्या फातरांची जलद गतीन जीत जावपाक लागला. इतलेंच न्हय तर हांगा रेव एकठांय जाल्ल्या कारणांत ह्या फातरींचो सुमार अर्दो भाग रेवेंत पडला. तेच खातीर जायते पर्यटक आनी शिवभक्तांच्या पुजेची ही सुवात सरकारान संरक्षित करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पयली हालत इतली बरी आसली की ते वर्ल्ड फेमस आसले. हांव तेचे मेंटेनन्स तोच घेतालो स्वता. गव्हर्मेंटान काय डिपार्टमेंटान जावं ऑथॉरिटीज जी आसा त्यांच्यानी केन्ना तेका कॅरूच केलें ना. पण आतां कितें जालां, सगळें पुरवल्लें आसा, कोणें तेची कॅरूच घेवंक ना. फक्त एकदां शिवरात्र जाता तेन्ना, आमची महाशिवरात्री जाता तेन्ना, हो आमचो एक शेकवालो शिवा पॅलेस, तो येता प्रेमा आगरवाडेकर, तो येता आनी हें करता, एक माळ घालता आनी एकाच दिसा हें जाता. मागीर कितें जाता, मागीर तेजे कोण केअर घेयना, ते आतां पुरवल्या. आमी जेन्ना बिचार आमी शेक बास सुरू करूंक गेले तेन्ना आमी पळोवंक लागले की जायते ट्युरिस्ट त्या शिवाच्या फेसाक पळोवन खुबशे ट्युरिस्ट येताले. आमकां बिजनस बरे जाताले, चडशे बिजनस आमकां त्या रॉकाकूच लागून जाता, शिवा फेसाकूच लागून. आनी जायते जाण ट्युरिस्ट विचारता की इंडियन बा की हे नॅचरली रॉकानसुनूच येयला काय म्हूण विचारता आमकां. आमी तर तेंकां खरी स्टोरी सांगूंक गेले की ते बिलीव जायना. कितें म्हणटात, एका हिपीन गेला काय म्हणटा कार्बी इंडियन विचारता. हांवें म्हणलें एका हिपीन गेला, हाव इज पॉसिबल काय म्हणटा, वन फॉरेनर कॅन क्रिएट लॉर्ड शिवा स्ट्रक्चर, आय से वाय नॉट पॉसिबल इफ इज आर्टिस्ट. वागातोरच्या ह्या व्हडल्या व्हडल्या फातरांत शंकराचे हे शिल्प कोरातिल्ल्या कलाकाराचे नाव आसा जुजेप्पे एंटोनियो कॅरोली. हांगा ताका जंगल मॅन ह्या नांवान ओळखताले. दर वर्सा गोंयांत येवपी हो जंगल मॅन इटालियन शिल्पकार. 1991 सुमाराक ताणें हे शंकराचे शिल्प कोरातिल्ले आनी हे शिल्प करपाक ताका 3 महिने लागले अशें ताचो वळखीचो आनी गोंयांतलो ताचो इटालियन इश्ट जोहान म्हणटा. One day he asked if we support him because he want to make something the rock. We don't know what. Then we went Mapsa, we make collect, we buy Amar and all what he need. Then he start to day by day, boom, boom, boom with Amar. Every day. Then suddenly we realized he was making Shiva face. And it took to him to finish about one season, 3 months, maybe more. And we all loved the job he did. But that was the beginning, because he wanted to do more things there. Like one cobra he wanted to make, one lion, which he see in the rock. This guy was very much, it was much fantasy in his brain. सुमार 40 वर्सां जंगल कॅरोली गोंयांत येत वचत रावलो. गोंयांत रावपाच्या काळांत ताणें गोंयांतल्या जायत्या सुवातीं खातीर आनी रेस्टॉरंटां खातीर कार्विंगाचें काम केलें. तो एक व्हड चित्रकार आशिल्लो, पूण ताणें आपली कला केन्नाच विकूंक ना अशें ताचो इश्ट जोहान म्हणटा. But then suddenly he has to go because he went out of visa. One guy used him to make one hotel or whatever he was in Kandling. And he told him, you stay, you make the job. I think about the visa. I know police, blah, blah. But then he was very naive, this guy. He believed people.
also they get very little money. Actually, nobody pays him for the value he makes. He don't know how to sell himself. Then he go to. तुका विजाचो हुस्को करपाची गरज ना, आमी तुका विजा मेळोवन दितले. अशा गोंयातल्या कांय व्यवसायिकांनी ताका सांगून ताच्या कलेचो फायदो घेतलो. पूण खरेंच ताचो विजा जेन्ना सोंपलो तेन्ना ताका कोणेच आधार दिवंक ना. देखून ताचें नांव ब्लॅक लिस्ट पर्यटकांच्या वळेरेंत केलें आनी गोंयच्या मोगान पडिल्ल्या जंगलमॅनाक सदां खातीर गोंय सोडचें पडलें. आनी आतां जंगल कॅरोलीच्या अद्भूत कलेची वळख आशिल्ले हे शंकराचे शिल्प लेगीत ल्हवू ल्हवू दर्याच्या पोटांत बुडत चल्ला. ड्रग्स, बेकायदेशीर डान्स बार, विदेशी पर्यटकांची लुटमार, हाका लागून आंतरराष्ट्रीय पावड्याचेर गोंयची पर्यटन दिसान दीस बदनाम जावपाक लागल्या. पर्यटन गोंयची ही प्रतिमा, पुराय पर्यटन उद्योग धोको जावपाक लागला. हे खातीर सरकारान पर्यटनाचे हे दुसरे वटेचे म्हत्व वळखून आध्यात्मिक पर्यटनाची निशान तिगोवन दवरचे. स्नेहा हसोटीकर, ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. म्हादई राखप हे आतां दर एका गोंयकाराची मोख जाल्ली आसा आनी देखूनच ह्या गंभीर विशयाची जागृताय करपा खातीर जाणटे नेणटे सर्वसामान्य तशेंच कलाकारांनी लेगीत आपआपल्या तरेन जागृताय करपाक सुरवात केल्या. म्हादईचो प्रश्न हो फक्त उत्तर गोंयचो प्रश्न नासून तो पुराय गोंयचो प्रश्न आसा अशें मत सर्वसामान्यांनी उक्तायलां. हे विशीं कलाकार आनी सर्वसामान्या कडेन भासाभास केल्या आमचो खबराकार सुशांत कुंकळेकर हांणी. म्हादईचें आंदोलन आतां पेटपाक लागलां. कलाकारांनी ह्या आंदोलनांत आतां उडी घेवपाक सुरवात केल्या. कितलेशे तियात्रिस्तांनी आपली कातारां म्हादईचेर म्हणपाक सुरवात केल्या. हें आंदोलन आनीकय पेट्टलें हाचे संकेत आतां मेळपाक लागल्यात. फक्त गोंयांतूच न्ही तर गोंया भायर जे UK आनी गल्फाक जे आमचे गोंयकार आसात तांकांय म्हादईचो हुस्को जाला आनी ताणें आपलो हुस्को आतां उक्तावपाक सुरू केला. म्हादय राखून उरतली काय कितें, म्हादय आमचे कडेन उरतली काय कितें, होच प्रश्न सद्याक सगळ्याक सतायता. आमचे मदीं आसात तियात्राचे वेले मनीस, ते तियात्राक काम करतात आनी एक कलाकार तियोतीन बाब. तियोतीन बाब, सद्याक तियात्रिस्त किंवा कलाकार हांचे मदीं म्हादयचें हे काम कशें चालू आसा? सुरवातेक सांगतलो जाल्यार आतां दोन दिसां एक चार दिसां पयलीं उतोर्डा एक प्रोग्राम जालो जो म्युजिकल प्रोग्राम आनीक तितूंत भितर तो प्रोग्राम जो घडून हाडलो फादर रामिरो लुईस आनीक स्पेशली हांव खूब खुशाल कारण तेजे भितर जी भुरगीं आसलीं तीं सामकीं ल्हान भुरगीं धरून व्हडलीं आसलीं आनीक ह्या म्युजिकल कॉन्सर्टा भितर ह्या म्युजिकल कॉन्सर्टाक सुरवातेक तेणें म्हादईचें नांव दिलें की ही म्हादय आमची आवय. आनीक सुरवातेक जें सुत्रसंचालन जातालें तितूंतल्यान तेणी म्हादयेचेर उजवाड घालपाचो प्रयत्न केलो. तेणी एक दोन सॉंग्स तेणी म्हादये खातीर स्पेशल भेटयलीं म्हणजे लोकां मदें एक अवेरनेस करपाक आनीक लोकांनी तांकां बरो प्रतिसाद दिलो. म्हणजे दुसरें आमी पळोवपाक गेले जाल्यार आतां तियात्रांतल्यान सुरवात जातली ही सॉंग्स येवपाक, कित्याक फाटल्या सिजनाक जो बोवाळ जाला न्हू तेन्ना थोड्यांनी प्रयत्न केलो हो म्हादयेचेर सॉंग हाडपाचो. पूण आयज हो गोंयचो इशू लोकां मदें वेवस्थीतपणे लोकां मदीं व्हरतलो जाल्यार तुमकां फाटीं खबर आसतली थोड्या दीस पयलीं जेन्ना 70 भागांक ह्या म्हादयेचो सुरवात जाता, म्हादय ही सुरवात जाता आनी 100% 70 लोक ह्या म्हादयेचेर डिपेंड आसा. अशा सुवातेर अवेरनेस ना जे सरपंच येता आनी कोण सांगता की आमी आमच्या गांवांक हें नाका. तुमी म्हादयी वाचोवपाक कितें केलां? आमचे कितलेशेच भाव भायर आसात, गोंया भायर आसात, देशा भायर आसात, तांचे मदीं कितें आसात वातावरण? आतां कालच म्हाका एकलो KG ब्रागांजा तेणी फोन केल्लो, राती हांव उलयतालो तेजे कडेन. तेणें सुरवातेक तेजो बाब कितें जाय रे, आमची म्हादयी काबार केली मरे. म्हणजे तेंचे भितर एक टिडक आसा, ते गोंयकार गोंयांक जाल्ले, गोंयांक व्हडले जाल्या फक्त पोटा खातीर जरी भायर गेले जाल्यार तेंचो फक्त डायरेक्ट मोग ह्या म्हादयीचेर आसा, म्हणजे गोंयचेर आसा. आनीक आमी पळोवपाक गेले जाल्यार भितर तेंचे कडल्यान
आता आनीक सुरवात जातली म्हणजे न्यू न्यू सॉंग्स मादयेचेर आनी कितें म्हणजे तेंचे भशेन त्या सुवातेर रावन पासून ते अवेरनेस करपाक लागतले. तेंचे भितर भरपूर हुस्को आसा जे फक्त हांव युकेचे म्हणना पूण एन्टायर गल्फांत. आनीक जेन्ना आमकां म्हणजे असो कोणाचो फोन येता तो बाबा तुमी बरें करता म्हणजे अवेरनेस जें जाता न्हू मादयेचें तें तेंकां सगळ्यांक आवडटा आनीक सगळे ते उमेदीन आसा की कितें तरी हेजेर जावपाक जाय आनी आमची मादय आमकां मेळपाक जाय. तुज्या कोतान हें आंदोलन आनीकय पेट्टलें अशें दिसता तुका? आनीक हें पेटपाकूच जाय. कारण कितें आसा, सदांच म्हणणें आसा की भुरगें रडलें जाल्यार आवय ताका दूद दिता. तेच भशेन सरकारा मुखार आमी बोवाळ मारली जाल्यार तें सरकार आमकां दितलो. की बेश्टेंच आमी कोर्टांत केस आसा म्हणली आनी कितें आसा ती सुप्रीम कोर्टाक आमी चॅलेंज केली म्हणली म्हण जावपाचें ना. सुप्रीम कोर्टाक जावं ट्रिब्युनलांक ह्यो जर केसी आसा आनी केस तितूंतल्यान जर जावपाचें आसलें जाल्यार अमित शहा स्टेटमेंट करपाचो न्हू की आमी मादय कर्नाटकाक दिता आमचे मुख्यमंत्री तो मुख्यमंत्री एग्री जाल्या हें स्टेटमेंटो करपाचो न्हू. म्हणजे जें ट्रिब्युनल आसा जें कोर्टांतल्यान कितें जावपाक जाय तें तेजेरूच तर अवलंबून आसलें जाल्यार ह्या राजकारण्यांनी जें स्टेटमेंट करपाक नाकासले. आज जो म्हादयेचो जो इश्यू आज गोंयभर चल्ला तें पळयत जाल्यार आयज सगळ्या संघटनांनी एक जावपाची आसा आनी हे 40 आमदार जे आज गोंयांत लोकांनी प्रेसिडेंटी आपले गोंयच्या विकासाचे निवडून दिया ते 40 आमदारांनी एक जाऊन म्हादयी वाचोवपा खातीर लढा दिवपाक जाय. म्हादयी गेले गोंय सोंपले गोंय काबार. आं म्हादयी वाचोवपाक जाय आनी जें म्हळ्यार नॉर्थाक पावना सावथाक पावना सावथाक कितें म्हणना म्हादयीचें उदक आमकां सावथ आनी नॉर्थ अशें करता. सगळे मनीस आमी सगळे एक गोंयकार सगळे एक सावथ आनी नॉर्थ करून हो इशू वाडोवपाचो जायना. जर समज नॉर्थाक लोकांक इशू उदक कमी पडलें सावथांतल्यान दिवचें पडटलें सावथाच्या लोकांक कमी पडटलें तेन्ना हो सगळो गोंयकाराचो इशू हितून नॉर्थ आनी सावथा लोकांक इशू पडना. आनी जर समज आमचे म्हादयी गेले जर 70 लोकांक आनी वाळपयच्या लोकांक खारें उदक पिवचें पडटलें तेन्ना हांव सांगता सगळ्या लोकांनी एक जावपाक जाय. सगळे एनजीओ सगळे पार्टीचे आमदार जे एक्स आमदार एक्स मिनिस्टर सगळ्यांच्यानी भायर सरपाची गरज आसा हे म्हादयी खातीर. वारकाचो सचीव 3 विरोधी पंचा कडेन अन्याय करता अशी कागाळ वारकाची पंच शेरोन आल्दिकोस्तान केल्या. ह्या सचिवा संदर्भात खूप कागाळी केल्यात. सचिवाचो फाटलो इतिहास पळयल्यार ताचेर अशा तरेच्यो खूप कागाळी नोंद जाल्यात. उदरगतीच्या नदरेन जरी विचार करता आसत जाल्यार सगळ्या वॉर्डांत समानताय आसपाक जाय पूण वारका पंचायतीन अशें जायना. आतां मेरेन 15 निवेदन पत्रां बीडीओन धाडल्यात पूण कांयच रिप्लाय येवंक ना. सरकारान तशेंच अधिकाऱ्यांनी ह्या सचिवाचेर खर कारवाय करपाची मागणी वारकाची पंचान केल्या. रिफ्लेक्टिंग मिरर्स ओके अकॉर्डिंग टू द पॅनल दे कॉल्ड ZP एन्ड द ZP गेव देम एन्ड दे हॅव पुट इट ओनली इन देअर वॉर्ड्स एन्ड V3 आर लेफ्ट विदाउट द रिफ्लेक्टिंग मिरर्स. सो आय रियली डोंट नो वॉट इज द सिस्टम हाऊ इट फंक्शन्स बिकॉज आय फील इट शुड बी फॉर द एन्टायर विलेज एन्ड नॉट ओनली फॉर द फ्यू वॉर्ड्स. Because when we say development, it should be for all and not for the few words. And we have around 15 memorandum sent by the BDO to the secretary. And every time we ask him, the memorandum is not come. He looks at it only after 1 week. You know, there are so many instances wherein the meeting was supposed to be held without 7 days notice. Even that memorandum is there. Then regarding the RCC slabs, we had given the RTI to the BDO. Still now no action has been taken. So basically, I don't know what is wrong where, but I request whoever is the higher authority to take action on a secretary like this who is not functioning properly in the Varka village panchayat. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मन की बात कार्यावळी देश विदेशातल्या लोकांकडेन आपले विचार उक्तायता. मन की बात ही कार्यावळ संस्कृतायेची राखण करपाक तशेंच जनभागीदारीक म्हत्वाचो वांटो उखलता अशें प्रधानमंत्र्यान ह्या वेळार सांगले. विंगड विंगड कलेच्या आविष्कारांची ताणी तुस्त केली. गोंयचो गुरुदत्त वांतेकार आनी काडिल्ल्या महात्मा गांधीजींच्या रांगोळीची ताणी खासा करून तोखणाय केली. गीतों और लोरी की तरह ही रंगोली कंपटीशन भी काफी लोकप्रिय रहा. इसमें हिस्सा लेने वालों ने एक से बढ़कर एक सुंदर रंगोली बनाकर भेजी. इसमें विनिंग एंट्री पंजाब के कमल कुमार जी की रही. इन्होंने नेताजी सुभाष चंद्र बोस
और अमर शहीद वीर भगत सिंह की बहुत ही सुंदर रंगोली बनाई। महाराष्ट्र के सांगली के सचिन नरेंद्र अवसारी जी ने अपनी रंगोली में जलियांवाला बाग, उसका नरसंहार और शहीद उधम सिंह की बहादुरी को प्रदर्शित किया। गोवा के रहने वाले गुरुदत्त वांटेकर जी ने गांधी जी की रंगोली बनाई, जबकि पुडुचेरी के माला तिसेल्वन जी ने भी आजादी के कई महान सेनानियों पर अपना फोकस रखा। आजादी का अमृत महोत्सव खाला संत निरंकारी मिशना वरवी आयतार अमृत प्रकल्प उक्तवण जाले। या प्रकल्पा खाला स्वच्छ जल स्वच्छ मन या कार्यवाही कणगुटे सुरुवात जाली। दर्यावे न्हयो तळी बांय तशेंच हेर कणांच्या उदकांचे संवर्धन आनी नितळसाणीचे महत्व लक्षांत घेवन ही कार्यावळ सुरू जाल्ल्याचे कळटा। स्वच्छ जल स्वच्छ मन ही कार्यावळ पुराय देशातल्या सुमार 1000 जाग्यांचेर सुरू करतले। कळंगुटे सुरवात जाले हे उपक्रमाक थळावो आमदार मायकल लोबोन हाजिरी लायिल्ली। आपले घर जर आपणें नितळ दवरले जाल्यार आमी आमचो वाठार नितळ दवरपाक शकतले आनी अशें केल्यारूच आमचो देश नितळ जातलो अशें वक्तव्य लोबोन ह्या वेळार उक्तायले। आमी परत जेन्ना दिताना खरेंच मनानसून दीत जाल्यार हो बीचूच न्हू सगळे गोंय आमचे क्लीन आसतले हे म्हाका अशें दिसता। आनी तुमकां सगळ्यांक जे हिंगासर येयल्ले आहा भक्तगण वॉलंटियर्स सगळ्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की तुमी चिंतले की हे अमृत प्रोजेक्टा अंडर स्वच्छ गोंय जावचे। आनी जे मिशन नरेंद्रजी मोदीन 2014 सुरवात केल्ली की आख्खे इंडिया क्लीन जावचे म्हणून रिवर क्लिनींग खुबशे सद्गुरू आमचे इंडियेचे कितकेशेच व्हडले स्पिरिच्युअल लिडर्स सगळे होलिनस जे कितकेत सेक्टाचे बाबा आहा ते हे मिशन फुडें व्हरता की रिवर क्लिनींग द माउंटन्स शूड बी क्लीन द हिल शूड बी क्लीन द नल्ला शूड बी क्लीन द सी ओशन शूड बी क्लीन। आनी ही मॅसेज म्हाका दिसता प्रत्येक टील द यंगस्ट हिंगासर जी भुरगीं येयल्लीं आहा तेंचे कडेन पासून हें पावपाक जाय की तेंचे क्लासरूम आसूं तेंचें घर आसूं तेंच्यांनी क्लीन दवरपाची गरज आसा तेन्नाच इंडिया फुडें वयतली। द नेक्स्ट स्टेप दॅट वी आर रायजींग इंडिया इज डॅवलपींग इंडिया इज प्रोग्रेसींग जें आमी म्हणटा हिंगासून स्टार्ट जाता स्वच्छता। आनी हें मिशन आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचे नरेंद्रजी मोदी हे फुडें व्हरतना म्हाका दिसता 2024 इलेक्शनांक जेन्ना तो मोट्या संख्येन जिखून येतलो हायस्ट नंबर्स जेन्ना जिखून येतलो तेन्ना हें मिशन आनीक फुडें वयतलें। आवाज गोयचो हे बुलेटीन हांगा सोंपता। हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रात गोमंतक टीव्ही।